नमस्कार. अंबाबाई घोडे यांच्या सौजन्यान कोंकणी नाटक संगीत अकादमी आणि युवा संजीवनी मडगांव हांच्या सहभागान दामू नायक हांणी रचिल्ल्या गितांचेर चित्रीकरणाचे महासर्त आमी करून हाडटात. ह्या सर्तीचें नांव आसा गीत चित्रंगी. आमी हांगा वेदिर आसात बाब उत्कर्ष कोल्हापूरकर आणि शंकर रायतोरकर युवा संजीवनी मडगांवचे वतीन, हांव पंढरीनाथ परब आणि केदार सावंत कोंकणी नाटक संगीत अकादमी वतीन आणि दामबाबाले घोडे हांचे वतीन सुदेव लोटलीकार आणि बाब मनोहर बोरकार हांगा हाजीर आसात. दामू नायक हांच्या उत्सव आणि भक्तीची ओवाळ ह्या दोन सिडींचेर आमी तुमकां शर्मा बाब सगळ्या हाजी डिटेलान म्हायती दितले. त्या गितांचे चित्रगीत महासर्त आमी करून हाडटात. तुमकां सगळ्यांक हांव आयोजका वतीन येवकार दिता आनी फुडलीं सुत्रां बाब शर्मा रायतोरकार दितलो. देव बरें करूं. आतांच पंढरीनाथ बाबान सांगलां त्या प्रमाणे दामू नायक हांणी रचिल्ल्या गितांची चित्रगीत महासर्त, म्हणजेच आमी जाका इंग्लिशीन म्युझिक व्हिडिओ अशें म्हणटात, हे म्युझिक व्हिडिओ शूट करपाची ही महासर्त अशें म्हणिल्लें आसा. महासर्त म्हणपाचें फाटलें कारण म्हणजे एकाच सर्तीन भितर 10 वेगळ्यो वेगळ्यो सर्ती आसा. दामू नायक हांणी बरयल्ल्या आणि जाचें रेकॉर्डिंग जालां आणि वेगळी वेगळी अशी 10 पदां आमी सगळ्यांनी खूब लोकांनी केन्ना ना केन्ना तरी आयकल्लीं आसात. अशा 10 रेकॉर्ड केल्ल्या पदांचेर म्युझिक व्हिडिओ शूट करपाची एक सर्त, ही गीत चित्रंगी ह्या नांवाची ही सर्त, ज्याचे एंट्रीज घेवपाची टायम आतांच्यान सुरू जाता आणि 13 मे पर्यंत, म्हणजे जवळपास 15 दीस हाजो कार्यकाळ मदीं आसा. आणि ही जी सर्त आसा ही ऑल गोवा सर्त आसा. गोंयभरच्या कोणेय ह्या सर्तीन वांटेकार जावंक येता. आणि ही जी सर्त आसा हातून भितर 10 जी वेगळी वेगळी सॉंगां आसात, 10 सॉंगाक 10 वेगळी वेगळी फर्स्ट प्राइज आणि सेकंड प्राइज आसतली. म्हणजे एकूण पळोवंक गेल्यार एका महासर्तीन भितर 10 वेगळ्यो वेगळ्यो सर्ती अशी ही संपूर्ण पुराय अशा ह्या सर्तीचे रूपरेषा आसा. हाका कोणूय एकलो इंडिव्हिज्युअल वा खंयचेय वेगळे वेगळे ग्रूप आसात किंवा इन्स्टिट्यूशन, एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन हाज्या वतीन सुद्दां पार्टिसिपेट जावपाक येता. सर्तीन वांटेकार जावपी हाजे कडेन आमी गोंयकारां खातीर म्हणिल्लें आसा, पूण कोणी इवन असो जर कोणी भुरगो आसा जो गोंयच्या इन्स्टिट्यूशनान शिकता आणि ज्याच्या कडेन गव्हर्नमेंट एक्रेडिटेड अशा एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटाचे कसलें ID कार्ड आसा जाल्यार सुद्दां ताज्यान हातून वांटेकार जावपाक येता. हाका कसलीच एंट्री फी ना. सॉंग्स जी आसतली ही 10 सॉंग्स ही प्रत्येक वांटेकार जो पार्टिसिपंट आसतलो 13 तारखेक हांगाच रवींद्र भवनान हाजी एक सॉंग सिलेक्शनाचो एक इव्हेंट जातलो. ज्या दिसा पार्टिसिपंटान हांगा येवन हे सॉंग आपले सिलेक्ट करपाचें आसा. वेगळे वेगळे रुल्स आसात, जे रुल्स तुमचे पर्यंत आमी पावयल्ले आसात. ह्या रुल्सांच्या आधाराचेर ही पुराय सर्त जी आसा ही सर्त आयोजीत केली वतली. बेसिकली ही वेगळी वेगळी जी सुंदर अशी पदां ही आज पर्यंत अशी रिकॉर्ड जाल्ली आसात. ह्या पदांचेर सुंदर अशे म्युझिक व्हिडिओ तयार जावचे ह्या एका उद्देशान ही सर्त जी आसा ही आयोजीत केल्ली आसा. 13 तारखेक प्रत्येकाक आपापलें गीत मेळटलें आणि हे गीत मेळ्ळे उपरांत जवळपास 25 दिसांचो वेळ आमकां मेळटलो सॉंग शूट करपा खातीर. आणि
7 जून 2026 पर्यंत टाइम मेळटलो शूटिंग करपा खातीर. शूटिंग करून पुराय सॉंग जे आसा ते रेडी करपा खातीर. हे करता आसतना कोणाक जर दिसता की आपूण एका परस चड सॉंग करूंक शकता जाल्यार सुद्दां हे अलाउड आसा. पूण चडांत चड 3 सॉंग्स हे एका पार्टिसिपंटाक करूंक मेळटा. फाल्यां खंयचो एक कलाकार आसा, खंयचो टेक्निशियन आसा, ताका एका परस चड सॉंगांनी सुद्दां वांटेकार जावंक मेळटा. अश्यो वेगळी वेगळी जी रुल्स एंड रेग्युलेशन्स आसात ही ह्या सर्तीची आमी आतां पर्यंत थारायिल्ली आसा. गोंयभरच्या सगळ्या आमचे फिल्म मेकर्स आसात, बरे बरे स्टुडंट्स जे आजकाल मे बी स्वता बरे रिल्स करतात किंवा बरो कॅमेरा वापरूंक जाणात, म्युझिकान इंटरेस्ट घेतात, कलाकार आसात, अशा सगळ्या कडेन हांव आवाहन करूंक सोदतां तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान की येयात, वांटेकार जायात. गीत चित्रंगी ही म्युझिक व्हिडिओ म्हणजे चित्रगीत तयार करपाची ही जी महासर्त आसा, या महासर्तीक वांटेकार जावपाक तुमकां सगळ्यांक आमी उलो मारतात. हे जे आतांच तांणी सांगलें त्या प्रमाणे ही जी महासर्त ही युवा संजीवनी मडगांव, त्याच प्रमाणे कोंकणी नाटक संगीत अकादमी हे दोन्ही संस्था मेळून आयोजीत केल्ली आसा. आनी ही पदां जी आसात ही सगळीं पदां दामबाबाले घोडे ह्या संस्थेच्या सौजन्यान आमकां सगळ्यांक मेळिल्लीं आसात. दामू नायक हांणी बरयल्ल्या ह्या सगळ्या पदांचेर आधारीत ही सर्त आसा. तेन्ना तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता की प्रत्येक ह्या फिल्डान आशिल्ल्या मनशा पर्यंत ही माहिती पावची आनी चड लोकांनी ह्या सर्ती भितर वांटेकार जावचें. 10 पदांक 10 प्रायजां म्हणजे वेगळी वेगळी प्रायजां. प्रत्येक पदाक एक पयलें प्रायज, एक दुसरें प्रायज. 50,000 रुपयांचे पयलें प्रायज प्रत्येक पदाक आसा आनी 30,000 रुपयांचे दुसरें प्रायज प्रत्येक पदाक आसा. म्हणजेच एकूण 10 पयलीं प्रायजां आनी 10 दुसरी प्रायजां. म्हणजे जवळपास वट्ट 8 लाख रुपयांची बक्षिसां ह्या पुराय महासर्तीन भितर दवरिल्लीं आसात. तेन्ना ह्या संदीचो सगळ्यांनी आपली कला दाखोवपाची ही संदी आसा. आपल्या भितर आशिल्ली फिल्म मेकिंगाची कला जावं, व्हिडिओ मेकिंगाची कला जावं, दृश्य स्वरूपान जे हे आपली कला सादर करपाची ही जी संद आसा, म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी ही घेवची. हाजे गुगल फॉर्म, ह्या गुगल फॉर्माचेर हे फॉर्म आमच्यान भरूंक जाता. खूब सादें सरळ सोंपें अशें एंट्री फॉर्म आसा जातून फक्त आपलें नांव, आपलो फोन नंबर, ईमेल आयडी, कितली सॉंगां आपूण करूंक सोदता, कारण मॅक्सिमम 3 सॉंगां सुद्दां एकलो वांटेकार करूंक शकता. ताका लागून कितली सॉंगां आपूण करूंक सोदता इतलें सादें सिंपलशें इन्फॉर्मेशन त्या एंट्री फॉर्मान भितर आमकां घालून गुगल फॉर्म सबमीट करपाचें आसा. जाका कोणाक गुगल फॉर्म एक्सेसिबल ना तांचे खातीर ऑफलायन फॉर्मां जी भरून आमकां दिवपाची आसात, तशी सादी ऑफलायन फॉर्मां सुद्दां आमी तातूंत दवरिल्लीं आसात. जी फॉर्मां जवळपास गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या वाठारांतल्या रवींद्र भवनांनी, म्हणजे उदाहरणार्थ मडगांव रवींद्र भवनान मनोहरबाब बोरकार हे आमचे बरोबर आसात. हांकां संपर्क करून हांचे कडल्यान फॉर्म घेवन थंयच फॉर्म सबमीट करूंक जाता. राजीव कला मंदिर फोंड्या हांगा दीपक नायक बोरकार हांकां कॉन्टॅक्ट करून तांचे कडेन थंय फॉर्म घेवन आनी फॉर्म थंयच दिवंक मेळटा. एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा पणजे हांगा निलय नायक हांचे कडेन फॉर्मां दिवंक जातात. रवींद्र भवन वास्को हांगा जयंत जाधव हे स्वता रवींद्र भवनाचे चेअरमॅन आसात थंय, हे हांचे कडेनूय बी थंय फॉर्मां उपलब्ध आसतलीं. सांखळे रवींद्र भवन हांगा दत्ताराम चिमुलकार हांचे कडेनूय बी फॉर्मां उपलब्ध आसतलीं. थंयच फॉर्म भरून खूब ल्हानशे फॉर्म आसा, सादें सरळ सोंपें फॉर्म आसा, थंयच दिवंक जाता. आनी त्या भायर गुगल फॉर्माचो एक QR कोडूय बी आमी फुडल्या दिसांनी सगळ्याक पावयतले. हे QR कोड स्कॅन करत जाल्यारूय बी ऑटोमॅटिकली ते गुगल फॉर्म जे आसा हे ओपन जातलें. तेन्ना खूब सादी सिंपल अशी ही पद्दत दवरिल्ली आसा जातूंतल्यान फॉर्म भरत. हे फॉर्म भरल्या नंतर 13 तारखेक वदळ हांवें सांगलें तशें 13 तारखेक
प्रत्येकान एंट्री जो पार्टिसिपंट आसा ताणें हांगा रवींद्र भवनान येवन आपलें सॉंग सिलेक्शन करपाचें आसा. हे सॉंग सिलेक्शनाची पद्दत बी त्या वेळार आमकां सगळ्यांक कळटली. हें करून आमकां सॉंगान पार्टिसिपेट जावंक येता. तेन्ना परत एकदां तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता की 2 वेगळे वेगळे आल्बम आशिल्ले, भक्तीची ओंवळां आनी उत्सव, आनी दामू नायक हांणी आनीक एक फिल्म प्रोड्यूस केल्लें जागोर. ह्या जागोराची बी सॉंग्स, एक 2 सॉंग्स हातूंत भितर इन्क्लुडेड आसात. अशा हे सगळीं भक्तिगितां आसात. तातूंत भितर एक राखणो वाठाराचो अशें म्हणून एक जागोराचें सॉंग आसा. अशा ह्या वेगळ्या वेगळ्या गितांचेर आधारीत ही सर्त, ही महासर्त हातूंत गोंयच्या सगळ्या कलाकारांनी, फिल्म मेकरांनी हातूंत वांटेकार जावचें अशें सगळ्यांक हांव उलो मारतां. आनी कितेंय कोणाक विचारूंक जाय जाल्यार हरकत ना. तुम्ही तो सोशल मिडियाचेर घालतले म्हणून एक पॉयंट घातलो. हय, आमचो गीत चित्रंगीचें एक सोशल मिडिया हँडल्स आसतली. कारण जी सॉंग्स तयार जातली, तयार जाल्या उपरांत 90% वेटेज ही ज्युरी जे जजींग करता हाजेर आसतली. आनी ताजी 10% वेटेज जी आसा ही हे सॉंग्स आमच्या गीत चित्रंगीच्या सोशल मिडिया हँडलाचेर आमी अपलोड करतले. आनी ताका जितले लायक्स, शेअर्स मेळटात ताजी एक पद्दत दवरिल्ली आसा. ताज्या प्रमाणे ताजेर जितली मेळटा ताजी 10% वेटेज ही फायनल रिजल्ट तयार करता आसतना ती गृहीत धरतली. सो 10% सोशल मिडिया वयल्यान मेळिल्ल्या तुमच्या गिताक, तयार केल्ल्या चित्रगिताक म्हणजे म्युझिक व्हिडिओ मेळिल्ले लोकांचो सपोर्ट, आनी 90% वेटेज ही जे ज्युरी हाका खास करून ह्या क्षेत्रांतले बऱ्यांतली बरी म्हणजे जी ज्युरी आसा हे ज्युरी आपयतले. आनी हे ज्युरी सगळें स्क्रिनींग करून, सगळीं पदां स्क्रिनींग करून 10 पदांचेर 10 पयलीं इनामां आनी 10 दुसरी इनामां हाजो खूब मोठो सुवाळो अवॉर्ड सेरेमनी हांगाच रवींद्र भवनान जातलो. ताकाय बी तुमी सगळ्यांनी मुद्दम उपस्थित रावचें आनी ह्या सुवाळ्याची सोबाय वाडोवची. कारण कशें आसा, जे पद आसा हें पद स्वता दामू नायक हांचें हें आसा. सो ताजेर जे अवॉर्ड विनींग जें आसतलें, जें पद आसतलें तें पद मागीर दामबाबाले घोडे हें ऑफिशियल ताजें पद म्हणून मागीर तें तो म्युझिक व्हिडिओ, जो ऑफिशियल म्युझिक व्हिडिओ म्हणून ते हाजे फुडें मागीर दामबाबाले घोडेचे तर्फे सगळ्याक लावून ज्या जाग्यार आमकां लोकां पर्यंत हें पावोवपा खातीर जी एक कितें तरी एक ओनरशीप आसूंक जाय, ताका लागून तो प्लॉज आसा. मामा पैसे काढ. अच्छा घे. दिस इज बिझनेस. दीदी खेळ. डोंट टेक ओव्हर स्मार्ट. दीदी पैसे दी. घे, म्हाका बेजार आयलो. युअर टर्न डॅडी. येस डॅडी पैसे काढ. आता आणि किती आहे तुमच्या कडेन? आसा मरे कितें? गोल्ड. गोड छान भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. Only at Uras Jewelers. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.